मोगाचनो जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात देवाचें उतर देवपाक अर्गां, कित्याक उतरांत जीव आसा। त्या बसत हें कितलें तुमी उतार आयकतात तुमच्या आत्म्याक बळ मेळटा। त्या बसत ह्या घडयेर आमी देवाचें उतर आयकूंक या, ताचे पयलीं आमी मागणें करया। मगळा बापा, तुका आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता हे घडयेर। समया तुजें उतार तुजीं भुरगीं आयकूंक वतात, तूं तांकां सहाय कर। देवाचे पवित्र रत्न तुजी सहाय तेजे त्या उतराड सोलोवंक सहाय कर म्हणून तेले प्रार्थना उनेत कर मागता समया जेजू। उतर गंभीर काणून समया जेजू ते उतरत समया व्हरून ताका सस्ता जिवीत पावोवंक तूं सहाय कर म्हूण मागता। पवित्र रत्नान सहाय कर, आयकतल्या हर एका लोकांक तूं आपूड म्हूण मागता आनी म्हाकाय तुजी सहाय जायजे म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता। पवित्र रत्नान सहाय कर मागता बापा, हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जेवचे नवे आमेन। आज आमी जुवंस अध्याय 10 11 ಸ್ವಲ್ಪ इल्लेशें आमी ज्ञान करया। जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी जावन आसा। बरो गवळी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता। कोण बरो गवळी? जेजू बरो गवळी जावन आसा। त्या बसत जेजून सगळ्या मनशा कुळाक जीव दिला। बकरे म्हळ्यार कोण? आमी समेस्त बकरे जावन आसा। ते बकरे बऱ्या गवळीची ताळो आयकतात। जेजून सगळ्यां बसत आपलो जीव दिला। ताणें क्रुसार जीव दिलो मनशा कुळा खातीर, मनशाच्या पातकाचें भक्षण मेळच्या खातीर। एका मनशाचे पाताक भोगसो नासतना ताका सर्गराजा भितर वचूंक जायना। हांगा आसतना तो भोगसता ताच्या पाताक। त्या बसत जेजू सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो क्रुसार ताणें प्राण दिला। सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें रगत तळयला। सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो कश्टाक संकटाक पडलो क्रुसार। ताणें अनुभव केलो म्हळ्यार मनशा कुळाच्या पातका खातीर, सगळ्या मनशा कुळाच्या पाताक ताणें ताच्या वयर काण गेलें, बापान ताचे वयर गेलें। मनशा कुळाचो सगळो शिराप, मनशा वयर शिराप आसता, तो शिराप जेजूचेर गेलो आनी मनशा कुळाक बचाव करीचे म्हणल्या खातीर ताणें सगळो शिराप, सगळो पाताक मनशा कुळाचे जेजूचे कारण तें संपयलें जालें म्हणलो जेजू। तें संपलें म्हणलो म्हळ्यार देव बापान कितें काम दिल्लें जेजूक तें संपलें म्हळ्यार मुग्धलें म्हणलो। जेजून क्रुसार मुग्धलें आनी प्राण दिलो। जेजूक पुरलो, तिसरे दिसा जेजू पुनार जिवंतपण जालो। देवाचें उतर म्हणटा, तो सर्गार चडलो आनी देवाच्या बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता। तो उजव्या बसून तुजे बसत म्हजे बसत विनंती करतेत आसा। मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज तुजे बसत म्हजे बसत जीव दिल्लो कोणेय मनशान जीव दिवना। इतलो मनीस ह्या संवसारार आयला, कोणेय जीव दिवना, कोणा खातीर कोण जीव दिना। जेजून मात्र आपणाचो जीव दिलो आनी ताणें रगत उडयलें। कित्याक? जेजूचें पवित्र रगत त्या रगतांत मात्र मनशाची पातकां भोगसतात। त्या बस ताणें रगत त्या क्रुसार वळयलें आनी जेवसराक ताणें सोलवेलें। क्रुसार जेवसराच्या हात्यार ताणें नपंत करून उडयलें। त्या बसत जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी जावन आसा। परते म्हणटा तो, पूण ज्यो कोड कामाक रावला तो गवळी न्ही म्हणटा। कामाक रावता तो गवळी, देखीन तो गवळी न्ही, निजाकी गवळी न्ही तो। ताका बकऱ्यांची आशा आसना, कित्याक ताचे बकरे न्ही ते, तोय काम करतलो। त्या बसत बकऱ्यांची ताका पडोवन वचोना। बकरे चल्ला पिली जावन खंय धांवन खालें करून पडोवन वचना।
बकरे पातकांत वचून जिवन खंय पडून वचून या किचडा पडून वचून ताका ते पडून वचोना कित्याक तो बड्यासो जावन आसा. लेकीन निजाकी गवळी जाल्यार ताका त्या बकऱ्यांची कंत आसता. त्या भाशेन जेजू म्हणटा एकल्याक 100 बकरे आयले, 100 बकऱ्याक एक बकरो सुकोवन गेलो या आरण्याक गेलो. ते दळा तसो गवळी सोदून वता खंय गेलो बकरो म्हजो एक बकरो सुकोवन गेलो. तो मेळटा ताका, तो खांद्यार घालून हाडटा, संतोशान हाडटा, म्हजो चुकोवन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो म्हणटा. देवाचें तर म्हणटा एक पातकी देवा लागीं गुंवताना पाताक रोवन जिनी बदलून सोम्याच्या मोठ्यान चलतना स्वर्गराजार व्हडलो संतोश जाता म्हूण देवाचें उतर सांगता. जेजू पातक्यां खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो, नितीवंता खातीर येवना. पातक्यां खातीर एक फावटी जेजू मोरयेच्या गर्भांत जल्मून आयिल्लो, पातक्यां खातीर आयिल्लो. तो पातक्यां खातीर ताणें क्रुसार आपलो प्राण दिलो. ताणें पातक्यां खातीर ताणें कश्ट सोंसले. बाचाव जाय जे मनशांनी मनशाच्या पाताक बक्षजे म्हणून पाताक जेजूच्या नांवान बक्षता. जेजूक मात्र अधिकार आसा पाताक बक्षूंचे. त्या बस तो एक फावटी आयिल्लो तो पाताक बक्षिलें. तुमी हिब्रूकाराचे पत्र 9 अध्यायांत 20 आनी 7 वाचल्यार तुमकां कळटा तें तो एक फावटी पातक्यां खातीर आयिल्लो. आतां परत्यान तो येता, वत्तू टायम जावन आसा जेजून येवचो टायम. तो पातक्यां खातीर येना, तो नितीवंता खातीर येता. कोण कोण जेजूचे बक्षणे लाभलां गे, कोण कोण जेजू लेगीत आयलां गे, पाताक रोडून जिणी बदलो लागे, तांकां ते नितीवंत जावन आसा, ते जेजूच्या बागेवंत रक्तांत धुवन नितळ जाल्यात, तांच्या खातीर जेजू येता. त्या बसत पावल सोडून बरें तेत आसा. कोरिंथीकाराच्या 15 अध्यायांत तुमी काण वाचल्यार तें कळटा. त्यो परत्यान येण्याचे विशयान ती बरयता. तो कोणा खातीर येता म्हूण तेसलोनिकेचे पत्र 4 अध्यायांत तुमी 16-17 वाचल्यार थंय कळटा. तो कसो येता, कोणा खातीर येता म्हूण परत्यान येता. आमी हर एका मागण्यार म्हणटा न्ही, सतमंदाच्या मागण्यार म्हणटा जेजू परत्यान येतलो म्हूण. न्ही तोंडांत आमी सांगचें की ह्या निजाकी आमकां ताचो अर्थ गुर्त आसा, त्या मागण्याचो अर्थ आमकां गुर्त आसा. त्या मागण्याचो अर्थ आमकां गुर्त जायचे. येवन आमच्या बाबाच्या मागणे आमी सांगता. आमी काले म्हणटा आमी ल्हान आसतना बायपाट्या सांगताले, अर्थ गुर्त नासलो. निजाकी तातूंत बारीक डीप अर्थ आसा. जेजून शिकयल्लें मागणें तें अप्पूरबायचें मागणें, तातूंत अर्थ आसा. तें हर एक दिसा आमी म्हणाचें, खाली सांगचें न्ही, तें देवा कडेन संपर्क दवरचें मागाचें. ती म्हणटा म्हजी हांवें हेरांक बक्षिले म्हणत म्हजीं पातकां बक्षी म्हणून कोण सांगता? आमींत सांगता. हेरांक आमी बक्षिल्यार म्हजीं पातकां बक्षी म्हणून. आतां अर्थ हेरांक तूं राग दवरनाका म्हूण, तुज्या काळजांत राग दवरनाका म्हूण. ते जाणां तुजीं पातकां बक्षतात म्हूण. जितून अप्पूरबायेचें मागणें शिकयलां, अप्पूरबायेची शिकोवण दिल्या. जितून 17 अध्याय तुमी काण वाचल्यार अप्पूरबायेचें जितून मागणें केलां. अप्पूरबायेचें मागणें कोणा खातीर गेलां? ताच्या लोकां खातीर गेलां. तुवें धाडलां म्हणून तुजें सतमनल्यांत म्हणटा. वय हांव तुजे तवनूच आयलां म्हणून ते हे सतमनल्यांत म्हणटा. आमी जेजू स्वर्गराजार जावन हांगा आयिल्लो आमकां तुमकां सोडोवच्या खातीर आयला. दुस्मनाच्या हातांत जावन, सैतानाच्या हातांत जावन सोडोवच्या खातीर आयिल्लो. कित्याक एकल्यानी आमी नाश जावन जो आमकां सस्नाचें जिवीत मेळाचें म्हणल्या खातीर मोगाच्या भाव आनी भयणी तो ह्या संवसाराक आयलो. जेजू मात्र वाट जावन आसा स्वर्गाची. जेजू मात्र स्वर्गाचे बागेल जावन आसा. त्या बस आमी कोणा फाटल्यान वता, कोणा कडेन मागता आमी? आमच्या ह्या संवसाराची आमकां ह्या संवसारांत सुखान जिवच्या खातीर, ह्या संवसाराची थोडीं कामां जावच्या खातीर आमी कोणा कडेन मागता? कोणा कडेन मागता येता आमी?
आमचो कोण देव जावन आसा. आमी एका तोंडान म्हणटा जेजू जेजूय म्हणटा, त्याच तोंडात आमी दुसरे आमचे देव आसा ताचे कडेन आमी मागता. तांणी तुमच्या बसत जीव दिवना, रोगो तोळोवना. जेजून मात्र रोगो तोळयला, तो बरो गवळी जावन आसा. त्या बसत आमी कोणा फाटल्यान वचचे? जेजूच्या फाटल्यान वचचे. हांगा परतें देवाचें उतर म्हणटा, बरो गवळी आनी बकऱ्यांचे तांकां संतनी देखून सुणे वागड येता आनी पळयता तो बकऱ्यांक सोडटा आनी फोंड धांवता. म्हळ्यार भाड्याक आलो तो गवळी, तो सुणे येतना बकऱ्यांक धरता, सोंड धांवता. तो जीव दिना, तासो जीव वांस येता. तो परते ती देवाचें उतर म्हणटा, सुण्या वागड बकऱ्या धरून जुस्परयता, कामाक रोवल्लो फोडटा, फोड धांवता तो कामाक रोवलो. कित्याक? तो सांबाळ असो मनीस, सांबाळ दितलो मनीस. तो निजाकी गवळी न्ही. आज आमी कोणा फाटल्यान वचचे? जेजूच्या फाटल्यान वचचे. आमी जेजूचो पाटलाव आमी करीचे. त्या बसत जेजून सिसांक आपयलें, म्हजो पाटलाव करा म्हणून. तांणी पाटलाव केलो. जेजू मरून जिवंत ते स्वर्गार वचून गेल्ल्या उपरांत जेजू तांणी पाटलाव केलो. 11 मनशार तांणी पाटलाव केलो, जेजूचो पाटलाव केलो. कित्याक जेजून जिवंत येतात पयलें सांगिल्लें उतार, वसा सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट करा. कोण सत्वंत तेगी तांकां बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याच्या नांवान पयस्तान दिया आनी म्हजें शिस करा. हांव संवसाराच्या अंत पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण सांगलां. कोणें सांगलां? कोणाच्या तोंडान जावन आयलां? संवसाराच्या अंत पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणून कोणें सांगलां? कोणेंय सांगूना. ह्या संवसाराक कितलो लोक महापुरुश आयल्यात, महाभक्त आयल्यात, महासांत आयल्यात ह्या संवसाराक, लेकीन ताणें सांगूना. तांकांय सोडवण जाय आयली. ते सोडोवण्या खातीर जेजू लागीं येयल्ले. कोणेंय सांगूना, कोणाकी सस्नाचें जिवीत दिवंक जायना. खाली जेजूक मात्र सस्नाचें जिवीत दिवंक जाता. आज आमी कोणा फाटल्यान वता? खंय आमी धांवते तसां? खंय आंगवण घालते तसां आमी? कालें करता आमी? आमी जेजू लागीं येयचे. खालतेपणांत सस्तें गायंत आमकां खालतें करून ताच्या मुखार येयचे आमी. तो तेंत आशेता, खालत्यांक उंच उबारता, हंकाराक हांव सकला घालता म्हणून आपल्या लाभा खातीर आमी वचचे न्ही. आमकां सस्नाचें जिवीत दितलो बरो गवळी मात्र सस्नाचें जिवीत दिता. एका मनशाक सस्नाचें जिवीत बारी एक इम्पॉर्टंट जावन आसा. ह्या संवसारांत जियेतनांत कुडींत आसतनांत मोगाच्यान ताका सस्नाचें जिवीत जाय दिसना. ताका कळाचें हांव खंय वता मेल्ल्या उपरांत म्हणून. ह्या काळाक क्रिस्तांव म्हणून नांव आयल्ल्यान तो आमी चिंतचे नाका की तो स्वर्गाराचा भितर वता म्हणून. तशें न्ही. निजाकी तूं जेजूक समजोन काणयलां गे तुवें. खाली जेजू जेजू म्हळ्यार पावना, सम्या सम्या म्हळ्यारय पावना. तुमी सम्या सम्या म्हणटा हांव कितें सांगिल्लें तुमी करनात म्हणटा जेजू म्हणटा. सम्या सम्या म्हणटात बट हांवें सांगिल्लें तुमी करना. तुमच्यांत करून वतात, तुमच्याच वाट्यान तुमी चलतात. सम्या सम्या म्हणनी सम्याचे उतार पाळीचे म्हणून देव आशेता. उतार ताचें पाळचें. हांगा परतें म्हणटा देवाचें उतार, कित्याक सांबाळाक मनीस बकऱ्याची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, जशें हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखतां म्हणटा. म्हज्या बकऱ्यांक हांव वळखतां. आज जेजू आमकां वळखता गे. खंडीत जेजूचो पाटलाव केल्यार आमी खंडीत जेजू आमकां वळखता. नाजाल्यार आमकां तूं कोण म्हणून गुत्तना म्हणटा. देवाचे उतार काले म्हणटा, तूं मनशा मुखार हांव जेजूचो पाटला दवर न्हय म्हणशी जाल्यार एक दीस देव बापा दुता उगतार हांव तूं कोण म्हणून हांव नेणा म्हणटलो त्या दीस म्हणटलो. आज आमी धैर्यांत म्हणाजे वय हांव जेजूचो पाटलाव दवर जावन आसा.
हांव क्रिस्तांव म्हणल्यार जायना, हांव क्रिस्तांव म्हणल्यार कांय जायना ती जेजूचो ती बरें जेजूचो पाटलावदार हांव जावन आसा, जेजूक हांव फॉलो करता आसा, जेजूचो सीस जावन आसा, धैर्यांत सांगाचे लोकां मुखार सांगा. त्या दाळां जेजू एक दीस म्हणटा, तूं ओ म्हजो निजाकी म्हजो सीस जावन आसा, हांव हाका वळखता. हाणें सांगलें आयकलां, म्हाका तो साक्ष जाला. जेजू म्हणटा न्ही, तुमी म्हाका साक्ष जावन जियेजे म्हणून. आज आमी जेजूक साक्ष जावन आसा गे, ऑन बोर्ड तेच्या मदें आमी जियेत येता, आमी साक्ष जावन आसा गे तांकां. आमची चाल चालन कशी आसा, आमी ऑन बोर्ड त्या बरी आचार विचार तांचे आमी संप्रदायांत आसा गे, आनी आमकां संप्रदायांत आमी जियेता गे. जेजू ह्या संवसारांत संप्रदाय करूंक आमकां येवना. म्हजो पाटलाव कर, म्हजो वायस आयके म्हणटा, म्हजो शब्द तूं आयके म्हणटा. हांव कितें उलयतां तें आयके म्हण. सत तुमकां सदां सत तुमकां मेळटलें, सत तुमकां सुटका दितलें. सत तुमी सोदून सोदल्यार मात्र, स्वतार म्हण चल्ल्यार मात्र सुटका जाता, ना जाल्यार सुटका जायना. सत न्ही, सतार म्हण चल्ल्यार, त्या सत्यान चल्ल्यार मात्र एका व्यक्तीक सुटका जाता, ना जाल्यार सुटका जायना ताका. त्या सत्यांत आमी चलाजे, सत्यान चले जाल्यार तसो वॉयस आमी आयकाजे, उतार आयकाजे. तुका एका नेजा देवाक म्हजो हांव सोडल्यार तुका दुसरो देव आसो नजो म्हणून देवाचे उतार म्हणटा. पयलो कमांडमेंट, हांव सोडल्यार म्हजो शिवाय तुका दुसरे देव आसो नजो. दुसरो देव म्हळ्यार अर्थ काले आमी कोणा कडेन मागता गे ते देव जावन आसात. तेच्या लागल्यार पयलो कमांडमेंट मोडले बरी जालो. कळ्ळें, आमी दुसऱ्या कडेन मागिल्ल्यार पयलो कमांडमेंट तो मोडलो. म्हजे शिवाय तुका दुसरो देव आसो नजो म्हणून सांगलां. तशें जाल्यार आमी पयलो कमांडमेंट मोडून चलतेत आसा म्हणून अर्थ. कळ्ळें, आमी दुसऱ्या देवा लागीं मागल्यार आमी मनशांनी केल्ले संप्रदाय आमी फॉलो करतेत आसा. पयत पुस्तक काले म्हणटा, म्हजे शिवाय तुका दुसरो देव आसो नजो म्हणटा. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो बापाची वळख करून दिवंक. बाप कसो आसा म्हणल्यार कळाजे मनशाक. बापा विशयांत परण्या तेस्तामेंत दुसरी तर समजणी आली, लेकीन बाप कोण म्हणून जेजून ह्या संवसाराक दाखोवन दिलें. हिब्रू घराचे एक पत्र काडून एकांत वाचल्यार आमकां कळटा, तो देवाचें प्रतिरूप जावन आसा जेजू. हांव बापा ती आसा, बाप म्हजे ती आसा, आमी दोगी एकच जावन आसा म्हणटा. कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयल्ले बरी जालें म्हणटा. बापाचो गूण ताच्या ती संपूर्ण आसलो. त्या संपूर्ण गुणान तो ह्या संवसारांत जियेलो. तो पातक्यांचो मोग करतेत गेलो. आमी पळयता परिजीव सासरी पातक्यांक कांटोळटाले, लेकीन जेजू पातक्यांक आपणा सरशीं आपयतालो. म्हजे सरशीं येया म्हणटालो. तुमी म्हजे सरशीं येया. पातक्यांचो तो मोग करतालो. त्या पासून तो एक दीस शिमोच्या घरा, शिमो पेद्रू कोडकाराच्या घरा एक दीस जेजूक आपयतात. ताच्या घरा जेजू वता, जेवणाक बसता. जेवणाक बसतना एक स्त्री ती सुगंध मलाचे तेल काडून भितर सरता. जेजू आल्या जाग्यार ती येता. जेजूच्या माथ्याक ती वत्ता, वचून तेच्या पांया जळा बसता. त्या केंसांत पुसता, ते पांय पुसता, तेच्या पांया जळा बसून रोट्टे आसता. उस्करून रोट्टेत आसता. ती आयले परिजीव सासरी म्हणटात, ही कोली श्री कोली म्हणून हाका वळखलो प्रवादी जाल्लो जाल्यार ही श्री कोली म्हणल्यार हाका गुद्द जाता. ही वैबिचेरी श्री हाका गुत्त ना गाय. एकलो प्रवादी जाल्यार कळटाले, हो प्रवादी न्ही म्हणून पुरपुरोंक लागतात.
जेजू शिमोवक म्हणटा, शिमोव हांव तुज्या घरा येयलो, तुवें पांय धुवंक म्हाका उदक दिलें नाय, म्हज्या माथ्याक तुवें तेल मुकूल नाय. कित्याक म्हणटा जेजू, इज्रायलांत एक संप्रदाय आसलो, कोणीय घरा येता जाल्यार ताका पांय धुवंक उदक दिवचें, माथ्याक तेल घालचें, एक संप्रदाय आसलो. त्या भाशेन जेजू म्हणटा, हांव तुज्या घरा येयलो, पांय धुवंक म्हाका उदक दिलें नाय, माथ्याक तेल घाल नाय, लेकीन ही स्त्री पळयली तुवें, स्त्रीयेन माथ्याक तेल घालां आनी त्या तेलान पांय पुसतेत आसता आनी रोडटेत आसा, म्हळ्यार ती पाश्चाताप पावतेत आसा, तिचे पातकाचें उडास ताका येता, वय हांव एक निजाकी पातकी जावन आसा, पातकान जियेता, म्हाका सोडयतलो कोण आसा, सोडयतलो जेजू मात्र म्हूण तूं जेजू लागीं ती आयल्या. त्या संत पौल म्हणटा, म्हाका ह्या पातकांतून सोडयतलो कोण आसा, ह्या कुडींत जियेता पातकांत कोण, अकरेक म्हाका जेजू मेळ्ळो, जेजू मात्र सोडूंक त्रास देता एका मनशाक पातकांतून. मोगाचें न्हू, ते स्त्री जेजूच्या पांया तळा बसून अस्कारून रोडटाली, कित्याक तिका तिच्या पाताक खांते येताले भितर, जेजूची दिश्ट तेचे वयर पडली. जेजू शिमोवक म्हणटा, इल्ल्यांक इल्लें भक्षण मेळटलें, सोड आसल्यार सोड भक्षण मेळटलें, हिची पातकां कितलीं जावंक पुरो. ती परिजीव शास्त्री काले पळयताली हिका एक पातकी आयल्या पातकी म्हूण पळयताले, लेकीन जेजून तेचे पळयना, तिचे वयर काकूळ तिची दिश्ट घाली जेजून, मोगाची दिश्ट घाली जेजून. हिची पातकां कितलीं बरोवन ओमतल्यार हिका भक्षल्यान म्हणलो. केदना जेजू लागीं आमी येतना आमची समेस्त पातकां तो बक्षिता. जेजू सोडल्यार आनी कोणाकय पातकां बक्षूंचे अधिकार ना, जेजूक मात्र आसा. आमी जेजू लागीं मागता, हेरां लागीं मागता, तीं वता, हांगाय वता. जेजूचें उतार काले म्हणटा, दोग या तेग जाण खंयसर आसात की तें हांव आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता. आज आमी खंय वचाचे, जेजू आमच्या लागींच आसा. लुकास अध्याय 21 अध्यायांत जेजू म्हणटा, येवन विचारतात परिजीव शास्त्री, देवाचें राज केदना येता गे म्हूण. देवाचें राज तुमी पळयल्ले बरी येना, देवाचें राज थंय आसा, देवाचें राज हांगा आसा, थंय आसा, जेजू थंय आसा, हांगा धांवनाकात म्हणटा. ती हांगा धांवची गरज ना, देवाचें राज तुमचे थंयच आसा, तुमचे भितर आसा. कोणें जेजूक स्विकार केला गे ताच्या भितर देवाचें राज आसा. त्या भाशेन संत पौल कोरिंथकाराच्या पयल्या पत्रांत 3 अध्यायांत 16 म्हणटा, तुमी देवाचें मंदीर जावन आसात, तुमकां गुत्तू ना गे देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करतेत आसा. तुमी देवाचें मंदीर जावन आसात, मंदीर तुमी मेळ्ळे नाकात म्हणटा. पातकां करून पातकां जिवन तुमी तें मंदीर मेळ्ळे नाकात. पिवन ह्या तोंडांतल्यान खोटेंपण उलोवन तें मंदीर तुमी मेळ्ळे नाकात. मंदीर पवित्र जावन आसा, एकडो पवित्र तो देवाचो आत्मो त्या मंदीर भितर वस्ती करता जाल्यार त्या मंदिरांतल्यान बरींत उतरां येतात. हेरांक तूं आशिर्वादीत करताय, कित्याक मंदीर शुद्ध आसा. मंदीर शुद्ध जाल्ल्या मंदिरांतल्यान शुद्ध वस्तू येतात भायर. तूं तोंडांत कितें सांगताय गी, एकडे तुज्या पोटांत कितें भरलां गे तेंत भायर येता म्हणटा. शिष्य येवन विचारतात, हें केल्ल्यान आमी मेळटा गे, आमी हें केल्ल्यान मेळटा गे आमी म्हणून विचारतात. हे कित्याक धर्मशास्त्रांत तें खावं नजो हें खावं नजो म्हणून आसलें. शिष्य विचारता, जेजू म्हणटा, केल्ल्यांत मनीस मेळो जायना, केल्लें पोटाक वता, खंयची वस्ती तें भायर वता, लेकीन तुज्या काळजांत कितें भरलां पळय तेंत मनशाक मेळयता म्हणटा. खोटेंपण, वायटपण,
मनशाच्या काळजा भितर कितें भरलां मोसोर राग हांकार खोटेपण पदरेपण लस्ट कितें कितें भरलां तेंत मनशाक मेळयता म्हणटा मनशाक दूख येता म्हणटा त्या बसत एपेचकाराचें पत्र म्हणटा पवित्र आत्म्याक तूं दुखें नाका म्हणटा एकलो व्यक्ती पवित्र आत्म्यांत भरल्यार ताका तूं दुखें नाका तुज्या तोंडाच्या उतरांनी कित्याक तुज्या मंदिरा भितर कितें भरलां वायट भरल्यार तूं वायटा उतरां धरी ताका तूं दूख येताय म्हूण सांगता त्या बसत पवित्र आत्म्याक तूं दुखें नाका म्हणटा ताका दुखता पवित्र आत्म्याक दुखता म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या विशयांत भारी एक इम्पॉर्टंट दिलां पवित्र पुस्तकांत कित्याक पवित्र आत्मा भारी सूक्ष्म जावन आसा कोणाक म्हणी पवित्र आत्म्याचे विरुद्ध उलयल्यार बक्षण ना म्हणून सांगलां हांगा येना स्वर्गराज्यार बक्षण ना म्हणून देवाचे सांगता त्या पासून पवित्र आत्मा तुमचे भितर वास्ती करता त्या पवित्र आत्मा वास्ती करून दिया पवित्र आत्मा पवित्र जावन आसा तो होली जावन आसा त्या तुमच्या मंदिरा भितर ताका वास्ती करून दिया आनी आमच्या गोवळ्याचो ताळो आमी आयकचे गोवळ्याचो ताळो आयकचे आमी गोवळी कितें उलयता कितें आमकां सांगता खंय वचचें म्हूण सांगता ताचो ताळो आयकचे गोवळी म्हळ्यार जेजू जावन आसा देवाचो ताळो जावन आसा खंडी ते तुमकां अर्थ जाले म्हण हांव समजता ह्या उतर तरी देव तुमकां आशिर्वाद करून मागणें करुया बापा तुका हांव अर्गां दितां तुका होगडाप दितां सम्या ह्या वेळ घडये खातीर अर्घ्या तुजी भुरगीं तुजो वॉयस तुजो शब्द आयकल्यान सम्या तूं बरो गवळी जावन आसाय तुज्या बकऱ्यांक तूं सोलोवचो देव जावन आसाय तुज्या गोवळ्यांक तूं सस्नाचें जिवीत दितालो देव जावन आसाय त्या बसून तुका आमी अर्गां दितां सम्या तुका होगडाप दितां तुजें उतार आनी आयकलां सम्या ते उतार चीत दिवन आयकल्ल्यांक हांगा पाळूंक तूं सहाय कर देवाच्या पवित्र आत्म्या तुजी सहाय जायची तुजी मदत जायची ह्या मनशाच्या बळांत ह्या जाणवायेंत सम्या पाळूंक जायना तुजी जाणवाय जायचे तुजी पवित्र आत्म्याचें सहाय जायचें पवित्र आत्म्या आमी समेस्तांक सहाय कर कोणे कोणे मॅसेज आयका लागीं तांकां तूं सहाय कर म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता तुज्या नांवान ती आशिर्वाद जावन घेवन म्हूण मागता बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवान ती आशिर्वाद जावन घेवन सम्या तेजें कुटुंब वैयक्तीक जिवीत तेचें सम्या तो आशिर्वाद जावन म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता वतना येताना तांकां राख म्हूण मागता बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवच्या नांवे आमेन हें कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करूं आमेन